हां, नमस्कार गोंयकारांनो. आयकाय, ह्या दिसांनी शेकांचेर चड लफडी जाताय. शेकां भितर शेकां भायर लफडी जाता, तितून भितर चडशे आमगेले गोंयकार टार्गेट जाताय. ओके, सो हांव थोडेशे पॉयंट घेवन येयला तुमचे मुखार. तुमकां मान्य जाल्यार तुमी हय म्हणचें, तुमकां मान्य जाल्यार तुमी ना म्हणचें. ओके, आतां शेक पळय ती अलर्ट जाताय न्हू, ती शेकां आमगे गोंया भितर बिचीचेर कोस्टल एरिया भितर आमगेले गोंयकारांक अलर्ट जाता. गव्हर्मेंट ट्युरिझम डिपार्टमेंट गोंयकारांक अलर्ट करता, सारकें न्हू? ही जितली पळय शेकां गोंयकारांक अलर्ट जाता, तितून भितर कितले गोंयकार खूद रावन आपूण बिझनेस करता शेकांचेर, आनी कितली गोंयकारांनी आपल्यागे शेकां भायल लोकांक दिल्ली आहाय चलोवपाक, ते कडच्यान एक्स्ट्रा पयशे रेंट मेळटा म्हूण. हेजेर पयलीं कारवाय जावपा जाय. मागीर होच लोक म्हणटा की सरकार आमचे पासत गोंयकारां पासत कांय करना. सरकार करता, तूं करून तुमकां दिता आनी तुमी मागीर काडटाय भायल लोकांक दिताय, आनी भायल लोक त्या शेकांचेर मागीर आमगे गोंयकारांक मारताय, मार घालताय, मोडटाय पांयां आनी मर्डरूय करताय. एक मर्डर काल पयर जाला. ते तुगे शेकां भितर जे आसपा जाय, तूं शेकां भायर ते वचपा जायना. तुगे टेबलां बिबलां कितें बेडे बिडे कितें आहाय त्यो ती बिचीचेर वचपा जायना सारकी इडे कडेन, कित्याक ती बीच म्हणटा लोकांक वॉकिंग करपाची भोंवपाची आसता. हेज्या पयलीं जायते शेकांनी जाल्ले आहाय, शेका भितर झगडी, शेका भायर झगडी. चडशे लोकांनी आमगे गोंयांत गोंयकार is responsible. जे कोणा शेक अलर्ट जाल्ली आनी ज्या लोकांनी पळय शेक दुसऱ्यान दिलें आवटसायड तांकां लफडी जाले, तितून भितर गोंयकार पळय आमगे नीज गोंयकार तो रिस्पॉन्सिबल. हांव म्हणना सगल्यांनी लोकांक आमगे गोंयकारान दुसऱ्यान दिलें, आपूण गोंयकार आमगे थोडे मेहनतीचे ते खुद्द आपूण चलयताय. ते भशेन जायती जाणां जायती हें आहाय गव्हर्मेंटान दिल्ले आहाय गोंयकारां पासत, पूण गोंयकार ते चलयना. भायल्या लोकांक दिल्ले आनी आपूण सुस्तेका ते भाडें घेवन खाता आनी आपूण घराको बसून रावता. पण गव्हर्मेंटान दिल्ली वस्त म्हणटा, गव्हर्मेंटान दिल्ली आपल्याक आतां कितें प्रायवेट पर्सना ती ओके, पूण गव्हर्मेंटान दिल्ली वस्त स्पेशली दीनदयाल रोजगार योजना, एक गाडे, एक गाडे गोंयकारांक अलर्ट जाल्ले. ल्हान ल्हान गाडे तुमी चोयले न्हू, ते बस स्टँडाचेर आसताय, रेल्वे स्टेशनाचे भायर आसताय, मागीर हुंय हुंय आतां आमगे आखें पावर आसा, ते गोंयकारांक अलर्ट जाल्ले. तितून भितर गोंयकार कितली ते गाडी घेवन आहाय हांव दाखयता तुमकां. आमगे आखें हे गव्हर्मेंट जे कोण आहा हे सोशल वेलफेराले कोण आहा तेणी येवचें, हांव दाखयता बाबा हे गोंयकारांक अलर्ट जाल्ले, हे गाडे कोण कोण घेवन आहाय ते आमगे गोंयकारांनी काण भायल्यांक दिल्ले आहाय, आनी ते भायल्यांक दिले म्हणटकूच ते आपल्याक जाय तेश करून चलयताय आनी तिंगा मागीर राती लफडी जाताय. थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट आहाय तांकां अलर्ट, गव्हर्मेंट सर्वंट आहाय थोड्यांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो, गव्हर्मेंट सर्वंट तुमी ते गाडी तेच घेवन आहाय. हेजेर कोणें कारवाय केल्ली आहा सरकारान आमगेल्या, जावं तो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान? आं, ते गाडी पळय आसले तेजेर गाड्याचे लोगो आसलो, दीनदयाल दीनदयाला फोटो आसलो. आं, आयज दिश्टी पडटा फोटो बिटो कांय ना, तेणें आपल्याके पेंट मारून उडयल्लो आहा. आं, स्पेशली आमगे पावर आखें सर्कला कडेन हिंगेन चोया, थिंगा आमगेलो कौन्सिलर चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर मार्गां मुन्सिपाल्टी, तेगे गाडे तेणें पेंट बीन आपलो मारून उडयला. थिंग दीनदयाला बाबड्या नांव ना तेजे फोटो ना, स्पेशल तेगेले. आं, मुद्दम हीन चोय हे गोंयकार कितली करून गव्हर्मेंट तांकां इतली दिवन पासून गोंयकार बेमान, आनी तेच गोंयकार बोवाड मारताय. आमकां कांय केलें ना सरकार, तुमकां दिलो वस्त तुमकां दुसऱ्या भाड्यान दिल्ली आहा आनी तुमी सुसेगाद घराको बसून हात पांय जोडून खाताय आनी लफडी जाताय, मार खाताय, ते इनोसंट बाबडो मरता. कितें हे आवटसायडर पळय आहाय ते घेयना आहाय न्हू, ते आपल्याक जाय तेन्ना ओपन करताय, जाय तेन्ना बंद करताय. तांकां बिझनेस जावपा जाय, तुगे भाडें हारीक करपा जाय, म्हण ते जाय तशें करून बिझनेस करताय. थिंगा मातशें लफडी जालें म्हणून मागीर आमगे गोंयकारां मरप. हो गोंयकार पळय नीज गोंयकार तेणें कोणें दिल्ली आहाय हे गाडे जावं ती शेकां, he is responsible for all this whatever is happening. गोंयकारांक जितले पळय टार्गेट जाल्ले नीज गोंय, हो गोंयकार रिस्पॉन्सिबल, भाड्याची भाड्यान दिल्ले आहा ते. हेजेर सरकारान कडक कारवाय करची, इन्स्पेक्शन करची, जे जे कोणाक अलर्ट जाल्ली शेकां जावं जे जे कोणाक अलर्ट जाल्ले हे गाडे तांचेर कारवाय करची, इन्स्पेक्शन करची. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान जे कोण आहाय ते बाबा कितें करताय तुमी ऑफिसांत बसून शेकां तूं वचाय मरे, इन्स्पेक्शन चोयाय मरे, हुंय हुंय चोयाय मरे, आं फायंड आवट कराय मरे. आमी गोंयकारूच चलयता, कोणाक चलोवपा दिल्ले आहा ते? आं, तो गोंयकार तुमकां टार्गेट करता. गव्हर्मेंट कांय कोण आमचो, सरकार कांय कोण आमचो, एमएलए कांय कोण, मिनिस्टर कांय कोण, चीफ मिनिस्टर कांय कोण, तुमकां टार्गेट करताय ते दिवन हे भाड्यान दिल्ली आहाय तांकां. हाजेर कारवाय कर, उठाय इन्स्पेक्शना भोंवाय सगळे, बसून रावना काय, बसून पगार खायना काय थिंगा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट कोण आहाय ते ह्या दीनदयाल पळय गाडी दिल्ली आहाय ते चॅक कराय. हिंग मडगांव आखे हांव दाखयता, आखे भितर म्हाका मेळटा म्हजे एंड्रू सिपियर, आमगे मोबायल नंबर 9764329842, अमगे म्हाका कॉल कर. आखे ते नांव दाखयता, गाडे कोणा दिले आहाय चलोवपा ते. गोंयकारां अलर्ट जाल्ले. आतां गोंयकार चलयता, शिमरांतले 10 जाण गोंयकार चलयताय, सगळे बारके 90 जाण आहाय ते सगळे बायल चलयताय. आनी सरकारान कांय केलें ना, सीएमान कांय केलें ना, बीजेपीन कांय केलें ना म्हूण बोवाळ मारताय. आं, ही स्कीम पळय, दीनदयाल स्कीम ती काँग्रेस आसतना येयल्ली, कळ्ळें न्हू. हांव तेका म्हणा, पूण कोणा दिले ते काँग्रेस आसतना येयल्ले आनी शेक कोणा अलर्ट जाले ते केन्नाच्यान. आं, हेजेर कारवाय. ट्युरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, मातशें तुगे मनशांक सोड आनी गोंयकारांक अलर्ट जाले ते गोंयकारांक कोणाक चलोवपा दिल्ले आहा तेजेर मातशें कारवाय करची, नाल्यार कशें मर्डर जायत रावतले, इनोसंट गोंयकार आमी मरत रावतले, आमी मोडोन घराको पडत रावतले, कोणा हे मातले कोतले आनी वयतले आपल्या गांवां, जाल्यार मरे काबार 2 दीस जेली रावतले, काबार फिनीश. आं, हे पळय कोण शेक घेवन आहाय आनी शेक दिले गोंयकारांक अलर्ट जाता, भायर लोकांक चलोवपा दिले. हो बेमान गोंयकार, हो बेमान गोंयकार पयशे आशेन लोकांक दिल्ले चलोवपा आपल्या नांवान, ताका चलोवपा जायना, बसोन खावपा जाय. आनी दीनदयाल गाडे कोण अलर्ट जाल्ले गोंयकार, तेणें कोणा भाड्यान दिल्ले आहा आवटसायडर, होय बेमान गोंयकार, एक ते घेवन चलोवपा जायना, एक बसोन बसोन खावपा जाय, होय बेमान गोंयकार. हांचेर कारवाय जावपा जाय. शिमऱ्यांतले 10 जाण सुमार गोंयकार चलयताय, शेक जावं ओ जावं ते आमगेले दीनदयाल गाडे. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आखें.